welcome back to INGOA News. The Sangye Journalists Association commemorated the death anniversary of Lokmanya Tilak. The event featured a folk dance festival inaugurated by Social Welfare Minister Subhash Phaldesar. The celebration highlighted the cultural richness and legacy of Tilak, honoring his contribution to India's freedom struggle. या देशात भितर जे वाईट प्रवृत्ती आसात ताचो समूळ नाश करपा खातीर तांची लेखणी ही तलवार जावन ती शस्त्र जावन आमकां सगळ्यांक वाट दाखयता. म्हणूनच आयज ह्या दिसाक म्हत्व आसा. लोकशाही म्हणजेच आमकां जाय तशें आमकां केन्नाय कितें मनाक येता आमी म्हणटात फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन. आमी म्हणटात की सगळे गोश्टीन आमकां फ्रीडम आसा, पण ते फ्रीडमाचो कितें वापर आपणी करप आणि आपल्याक दुसऱ्याक केन्ना त्रास जावचो ना हाचे भान आमकां प्रत्येकाक आसपाक जाय. आपल्याक मेळिल्ल्या स्वातंत्र्याचो गैरअर्थ लावन आपूण म्हाका मनाक जाय तशें उलयतलो, कोणाची बदनामी करतलो हेंय जावपाक जायना. पत्रकारांनी तेंय करपाक जाय. म्हज्या हातान आयज पत्रकारिता म्हणजे एक मायक आनी एक तुजो कॅमेरा आसलो आनी एक लेखणी आसलो जर जाय जाल्यार आपूण कोणाचेय शरसंधान करपाक शकता, चर्चेत करपाक शकता, आपल्याक कोण आडावपी जावचो ना आनी तातूंतल्यान एक्सटॉर्शन जावचें ना ह्यो गोश्टी पळोवपाक जाय. जोड पावन हो प्रयत्न केल्लो आसा. म्हणजेच गांवांनी जी कला आसा ती हांगा तुमकां सादर करपाचो सो तेंच्यांनी हो एक ल्हानसो प्रयत्न. सो तेन्ना जे जे स्कुलांनी पार्टिसिपेट जाला सो आपली कला ल्हान भुरग्यां खातीर हांगा स्टेज दिली. जे टिचर्स आसा जे म्युझिक टिचर्स आसा त्याच बरोबर हेडमास्टर्स आनी जेंची टीम आसा सो तांकांय परत एकदा हांव सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेट करता. कित्याक तेंच्या एफर्ट्सा नासले जाल्यार हांगा हो प्रोग्राम सुद्दां इतलो वेळ लांबत उरनासलो आनी एक्टीव जायनासलो.
घेवपी आनी दिवपी कित्याक तेंचे आतां गिफ्ट उरता सो आमकां तुमी ते अशें समजयात केन्ना केन्ना आनी पत्रकारांक एक मुद्दम म्हणजे रिक्वेस्ट आसा कित्याक की बरोबर आसा आमी सांगचे सकयल आमची खंयची बातमी जेन्ना भायर वता ओके तेन्ना आमी इम्प्रुवमेंट जावपाक जाय सगळे बातमी आमी हें करता पूण केन्ना केन्ना कांयश्यो बऱ्यो गजाली आसा त्योय आमी आमच्यो हें करपाक जाय कारण आमचो आमचो एक पत्रकार आसा काणकोण देविदास चौधरी तो ताचें नांव घेता कारण कितें आसा तो जेन्ना बातमी हें करता आपली गांवची जी स्पेशलिटी आसा तो माट आसा गांवांत एक ट्रेडिशनल कितें तरी आसा तो आपल्या मिडिया थ्रूच्या दारातून ते प्रमोट करता कारण कशें आमी त्या वेळार काही टुरिजमूच थंय येता काही टुरिस्ट येता आरे म्हाका बारात बसपाचें जागो खंय आसा आमकां तो पळोवपाक जाय अशें तरेन आपली हिस्ट्री कितें सांगिल्ली प्रत्येक हिस्ट्री आसा आमकां थोड्योश्यो जागो आमकां खबर आसा सो पत्रकारांचो रिक्वेस्ट आसा की त्यो जागा तुमी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांगा लोकां कडेन पावोवच्यो बऱ्यो गजाली पावोवच्यो इम्प्रुवमेंट जावपाच्यो आसा बरोबर आसा त्यो आमी पावयता पूण बऱ्यो गजाल्यो कांय ज्यो आसा त्यो आमी पावोवपाक जाय आनी मुद्दम ह्या म्हाज्या हांव म्हणजे सांगेचे सगळे प्रशासन आसा आनी डिजास्टर मॅनेजमेंट टीम आसा तांकां मुद्दम थँक्यू म्हणटा पुलीस आसतले पीडब्ल्यू बाकी सगळे आसतले इलेक्ट्रिसिटी कारण कशें आसा की हांव जो आसा हांव जुलय म्हयन्याक आयलो जुलय म्हयन्याक येवन सुद्दां आमी प्रशासनान मिटींग घेवन सांगेचे आमदार आसतले तांचे सगळे तात्काळ मिटींग घेवन आमी